सगळ्यांक तुमकां वुमन्स डेचे विश करता की हॅपी वुमन्स डे. आमी जेन्ना युनिटी मॉलाक लागून पयले फावटी गेल्ली पळय तेन्ना अशें दिसलें कितें आमी कोण बायलां ना कशी थंय. पूण जेन्ना आमकां अशें दिसलें कितें जेन्ना आमी म्हटलें कितें सगळीं बायलां आमची चिमलची बायलां जेन्ना आसा तेन्ना सगळीं बायलां एकठांय जावन जेन्ना येयली पळय तेन्ना खूब बरें दिसलें. आनी जो तुमी जो चिमलकारांनी जो म्हणजे हांगच्या युनिटी मॉलाकूच लागून न्हू जेन्ना तुमी शुर्दना सुद्दां वचून तुमचो बायलांचो एक स्ट्रेंथ दाखयलो किंवा तुमी अशें दिसलें कितें जाणां आमच्या नारी शक्तीचो जो हें आसा म्हणजे आमी जी नारी शक्ती जी आसा आमची पळय ती आमची खंय तरी आमकां यूज जाली आनी तितून आमी जिखोन हो नारो जिखोन हो आमी सगळ्यांनी घडोवन हाडलो आनी हो सगळो तुमच्या खातीर जालो चिमलकारांच्या बायलां खातीर आनी सगळ्यां तितून आमकां सगळे जाण भाई गोविंद भाई तशेंच अजय खोलकर तेंच्यांनी बीन आमकां अशें मोटिवेट केलें की आमकां कितें ना जेन्ना आमी खंय भायर सरनासतना उरतालीं पळय तेन्ना आमी भायर सरलीं आनी आमी जिखोन खंय तरी आमची युनिटी आमची ही चिमलकारांची दाखोवन दिली आमी. एक फावटी सोडून 2 फावटी आमी जिखली एकदाच न्हू. तशीच तुमची जशी चिमलकारांची युनिटी आसतली ती तुमी तशीच कायमची दवरची आनी आमचें नांव वर्ल्डाकूच हें जावन येवचें. थँक्यू.